एकलो भाव ह्या दिसांनी आयिल्लो हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक. तो थोड्या वर्सां आदीं हांगासर आयिल्लो. तो हांगासर येता आसतना तो चिंतलो कॅरिस्मॅटीक मागणें केल्यार ह्या हांगासर रेतेर जातात. हांगासर पाद्रापांक व्हडल्या व्हडल्या मनशांची प्रभावीत मनशांची वळख आसता. तांच्या द्वारे आपणाक एक बरें काम मेळत म्हणून ताणें बरें शिकप शिकलो. तो पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलां तो इंजिनियरींग खंय सयत, पूण ताका बरें काम मेळोना. आनी देखून तो हांगासर आयलो आनी म्हणलो फादर हांवें इतलें शिकलां म्हाका बरें काम मेळोना. तर हांवें म्हणलें एक बरी रेतेर कर, बरें मागणें कर, खंडीत देव दितालो. म्हळ्यार तांतू ताका चड इंट्रस्ट नासलें, चड ताका तांतू आसक्त अभिरूच नासली. पूण तो म्हणटा फादर तुमकां कसलें म्हणी इन्फ्लुयन्स आसल्यार एक नावार्दीक ह्या ग्रेस्त मनशांचे व्हडल्या कंपनीच्या मनशांचे इन्फ्लुयन्स आसल्यार म्हाका कशें म्हणी कर इन्फ्लुयन्स कर, म्हाका एक काम मेळचें बरी करा फादर म्हणून. देखून म्हाका बेजार जालें. हांवें चिंतलें म्हाका कोणी तसल्या व्हडल्या व्हडल्या मनशांची कांय वळख ना आनी हांव तसलें कोणाकी काम करून दिवंक वचना. देखून म्हाका बेजार जाता आसतना हांवें केवल ताजे खातीर मागता आसतना एकाच परा मोगाचें न्हू म्हाका पवित्र आत्म्यान एका व्हरत्या प्रभावीत मनशाची वळख म्हज्या मतीन घाली. तक्षण हांवें सांगलें वय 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 म्हाका कळीत आसा खंडीत जावन तुका काम हांव दिवचें बरें करता म्हणें. आनी तितल्या ताणें विचारलें कोण तो म्हणटा आसतना हांवें ताका म्हळें हांव ताका तुका नंबर दितां. तूं जेरमाया प्रवचच्या बुकान 30 आनी 3 वसोर तिसरी वळ काड. जेरमाया 3:3:3 हें तुवें डायल केल्यार पुरो. आनी ताका विजमी जालो. तशें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार हाका पळयत पुस्तक वाचून कांयच ताका कांयच गिन्यान ना त्या विशयान, कांयच समजणी ना, कांयच जाणवाय ना. सर्वेस्पर देव तो सरसकते म्हूण तूं ताका आसा जालें कितेंच ना. ताणें एक उतर उलयल्या पुरो तुज्या जिवितांत चिंतना तितलें बरें काम मेळटा आनी बरें प्रमोशन मेळटा, बरो सांबाळ मेळटा, तुजें जिवीत तस बदलता. हें आयकत आसतना तोय बारी बेजार आयन तकली बंदा घाली ताणें. ताका कांय बरें लागोना. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. समयाचे नांवी आमचो आधार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. सर्वेस्पर तुमचेय सवें आसो आनी चेय सवें आसो. एक ल्हानशें गीत आमी गावया. देवाच्या हाजरपणांत आमी प्रवेश जावया आनी हें सगळें वरस देवाच्या हाजरपणाचें आनी आशिर्वादाचें वरस जावं दी म्हणून आमी मागया. देण्याच्या दातारा, कुरपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा म्हणून पवित्र आत्म्याक आमचेर अभिषेक करच्या खातीर आमी विनंती करया. देण्यांच्या दातारा, कुरपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. देण्यांच्या दातारा, कुरपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. जाणवा येन तुज्या भरमोनाक म्हज्या, कुरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जाणवा येन तुज्या भरमोनाक म्हज्या, कुरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. देण्यांच्या दातारा, कुरपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. देण्यांच्या दातारा, कुरपेच्या सागोरा, सर्गींच्या रचणारा, आत्म्या पदवेदारा. आनी भोव मोगाळ बापा, तुजी कृपा आमकां समेस्तांक तुज्या मोगाच्या वेंगेंत सांगात हाडटा. आम्हा समेस्तांचेर बापा तुजे कृपेचो शिवोर वत. हें नवें वर्स आम्हा समेस्तांक प्रगतीचें, समृद्धीचें, आशिर्वादांचें, बेसांवांचें नवें वर्स जावं दी. ह्या वर्सा आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत चड आनी चड वाडवळ जोडूंक आमकां फोव कर बापा.
ह्या संवसारी जिवितांत कांयच उणें पडोंक सोडिनाका. आमचे कसलेय तात्वार आसल्या ते सगळे पयस कर आनी भरोन तुमच्या बापान आध्यात्मीक दैवीक जिवीत, संवसारी आशिर्वादां, बरें शिकप, बरी जाणवाय, बरें नडतें, बरो वेपार वैभट, बरें बेळें, बरें कुटुंबा जिवीत, बरें समाजीक जिवीत आनी सर संगतीनी बापा तुका महिमा दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. भोव मोगाच्यान तुमकां समेस्तांक एक बरो व्हरतो आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. नवें वर्स आमी प्रारंभ केलें तितलेंच ह्या वर्साचे 12 म्हयने, ह्या वर्साचे हर एक दीस 365 दिसी देवाचें आशिर्वाद, देवाचें हजरपण, देवाचो सांगात, देव इम्मानुएल, देव आमच्या सांगाता तुमकां फावो जावं दी म्हणून मागता आसतना तुमची जे कितें स्वप्नां आसात, जे कितें तुमचे अत्रेक आसात, तुमचे येवजणे आसात, तुमचे आशा आसात, ह्या वर्सा परिक्षे पास जायचें, उत्तीर्ण जायचें, बरें पालिताम येसय, बऱ्यांतलें बरें मुखलें शिकायचें, ह्या अपुरबेची देणी तुमी तालेंतां तुमी उर्जीत करीचें, ह्या एक बरो व्यापार वैभट करून तातूंत बरो लाभ मुनाफो येवन ग्रेस काय प्रगती जोडीचें, ह्या बरें काम करून जाय तितलो दिसपडटो ग्रास जोड तुमचें म्हणलें एक घर करीचें, तुमचो म्हणलो जागो काणगेचें आनी संवसारी तरांनी ग्रेस काय जोडीचें. ह्या सांगात आस काजर जायचें, एक बरें कुटुंबा जिवीत जियेचें, कुटुंबा जिवितांत भुरग्यांचें देणें जायचें आनी त्या भुरग्यांक बरें करून वागोवन बऱ्या फुडारा पावयचें आनी समाजीन जायतीं बरीं कामां करीचें, समाज सेवा करीचें, ह्या शेता भाटांनी बरें बेळें करीचें. विविध तुमचीं सपनां आसात, ह्या सगळ्या सपनांनी, सगळ्या तुमच्या येवजण्यांनी देव तुमकां यशस्वी लाभ अशें करून दी, बेसांवां लाभ अशें करून दी आनी हर एका संगतीनी तुमी सुफळ जायशें करून दी म्हणून तुमच्या पासत हांव मागतां. तर म्हाका न्हू नवें वर्स प्रारंभ करता आसतना आमी देवाचें उतर नियाळ करून आध्यात्मीक प्रगती खंडीत जाल्यार ह्या वर्सा आमी जोड घेवची. तर आमी घेवया सामुएल प्रवादीच्या पयल्या बुकांत, थंयसर 7व्या वसरांत 12 बिबोळ, 1 सॅम्युएल चॅप्टर 7 वर्स 12. सामुएलान एक फातर विंचलो आनी तो मिस्पा आनी जेशाना मदें उबो केलो. ताणें ताका एबेनेझर म्हूण नांव दवरलें, कित्याक ताणें म्हळें हांगा पर्यंत सर्वेस्परान आमकां आधार दिला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू ह्या देवाच्या उतरांत 1 सॅम्युएल चॅप्टर 7 वर्स 12. सामुएलीच्या पयल्या बुकांत आवस्वर 7 ओळ 12 म्हणटा, सामुएलान एक फातर घेतलो आनी तो मिस्पा आनी जेशानाच्या मदेगांत थंयसर ताणें उबो केलो. ताणें ताका एबेनेझर म्हणून नांव दिलें. एबेनेझर, एक 4-5 फावटी तुमी सांगा मोगाचें न्हू, एबेनेझर, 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 एबेनेझर म्हूण नांव दवरलें. कित्याक ताणें म्हळ्यार आतां हांगासर ह्या एबेनेझर त्या शब्दाचो नांवाचो अर्थ आसा हांगा पर्यंत सर्वेस्परान आमकां आधार दिला. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांगा पर्यंत सर्वेस्पर देवान आमकां आधार दिला म्हळ्यार हांगा पर्यंत देवान म्हजो हात धन चलोवन हाडला आनी मुखल्या दिसांनी सर्वेस्पर देवूच म्हाका चलोवन व्हरतलो. आतां पर्यंत देवान म्हाका आधार दिला. म्हज्या सर तात्वारांतले देवान निवारण बरो नोमतोच्या मापान जिवीत, बरी भलायकी, सूख, संतोश, शांती, समाधान, संवसारी ग्रेसकाय, सवलत्यो, शिकप, जाणवाय, बरें काम, आर्थीक आशिर्वादां कुटुंबादारां आनी समाजींत वय समुदायांत जायते बरेपण करूंक देवान येदोळ पर्यंत फावो केला आनी मुखल्या दिसांनी तो म्हाका फावो करतलो. म्हाका कितलें अपुरबायेचें उतर आमकां पवित्र पुस्तकांत सामुएल प्रवादी द्वारे आमकां मेळटा. इंग्लिशांत एबेनेझर म्हळ्यार हिदर टू द लॉर्ड हॅज हेल्प्ड अस, टील हियर द लॉर्ड हॅज हेल्प्ड, द लॉर्ड वील ऑल्सो हेल्प अस इन द डेज टू कम. Till now God has blessed us and taken care of us. He will bless us and He will take care of us in the future coming days. म्हाका जेन्ना नव्या वर्सा तुमी इगर्जीक मिसा गेल्या जाल्यार थंयसर नव्या वर्साच्या पयल्या मिसांत थंयसर पयलें वाचप जावन आसा बूक ऑफ नंबर्स, गणना बुकांत आमी वाचता. थंयसर 6व्या वसरांत 22व्या वडीर 20 आनी 7 वळ पर्यंत. बूक ऑफ नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 22 to 27. सर्वेस्पर देव मोइशे लागीं उलोवन ताका म्हणालो, तुमी इस्रायलितांक अशें आशिर्वाद दिवंक जाय. सर्वेस्पर देव तुमचेर आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळून दी. सर्वेस्पर देव आपल्या मोखामळाचो परजळ तुमचेर
प्रकाशीत करून दी आनी तुमकां तुमची दया करून दी. सर्वेस्पर देव आपले मुखमळ तुमकां दाखोवन दी आनी तुमकां शांती दिवं दी. आनी सर्वेस्पर देव फुडें उलोवन म्हणालो, तुमी इस्रायलितांक सांगूंक जाय, तुमी देवाक उलो मारा आनी सर्वेस्पर देव तुमकां आशिर्वाद दितलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. नवें वर्स प्रारंभ करता आसतना देवाचें उतर म्हणटा, आमी देवाचें आशिर्वाद जोण घेवचें. आनी देवाचें आशिर्वाद जोण घेतल्या वेळार देवच आमकां सांबाळटा, चलयता आनी आमच्या बऱ्या फुडाराक तो व्हरून पावयता. आनी सर्वेस्पर देवाचें आशिर्वाद आमकां मेळ्ळ्या वेळार आमकां दया मेळटा, आमकां शांती समाधान मेळटा. मात न्ही आमी देवाक उलो मारतच देव आमचेर आशिर्वाद दिवन आमच्या सर गरजांनी पावता. तर मोगाच्यान आमी नवें वर्स प्रारंभ केलें, 2025 वर्स न्ही जावन 2025 एक नवें वर्स की मोगाचें न्हू. डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारीखेर कितें आसलें तशेंच जानेवारीच्या 1 तारीखेर आसा. हर एका दिसा सूर्य कितल्या वरां उदेता तितलोच नव्या वर्सान ती उदेवन आसा. सगळी प्रकृती, रूख, झाडां, सुकणीं, संवसां, मनजाती तश्योच आसात. मात न्ही तूं आनी हांवें कशें आमी डिसेंबराच्या 30 आनी 1 तारीखेर आसले हांव जानेवारीच्या 1 तारखे उपरांत आजय आमी तशेंच आसा. तर नवें वर्स कित्याक म्हणटा आमी? कित्याक म्हळ्यार मोगाचें न्हू, मनशांत एक उर्बा आसा, एक आशा आसा, अत्रेक आसा, कितें तरी नवें जावं आमकां जाय म्हणून. देखून आमी कितें करता, नवीं वस्त्रां न्हेसता. आमी नवें दिसोंक आमी तोंडार कितें तरी सोबायेची संगती घालता. या आमचे केस बरे करून उगयता, धवे आसल्यार काळे करता, या ते गुंगूर आसल्यार ते आमी शीत हाडूंक पळयता आनी विविध रंग घालूंक थोडीं जाणां पळयतात. मात न्ही नवें घर बांदूंक पळयता आनी नव्या आमचें घर पोरणें जालें जाल्यार नवो पेंट काडटा, नवो रंग आमी काडटा. आमी एक नवी टी व्ही हाडटना कितलो संतोश आमकां, एक नवें मोबायल जाय म्हण आमकां आशा आसता. आनी मोस्ट रिसंट ब्रँड ह्याच दिसांनी उक्तावणाक आयिल्लें ब्रँड आमकां जाय म्हण आशेता. आमी कार घेता, कारा पैकी बऱ्यांतले कार, द रिसंट वन, मोस्ट मॉडर्न कार आमकां जाय म्हण आमकां आशा आसता. बऱ्यांतलें बरें बायक आमकां जाय म्हण आशा आसता. आनी नवें फ्लॅट घेवंक आमी आशेता. मात न्ही नव्या जाग्याक वचोंक आमी आशेता, नवे संगती आमी पळोवंक आशेता. तर मोगाचें न्हू, मनशाची ती उर्बा, मनशाचो ती आशा, मनशाचो तो अत्रेक सांगाता घालून आमी एक नवें वर्स म्हण प्रारंभ करता. हें वर्स तरी 2025 वर्स तरी जुबलेवाचें वर्स. स्वामी जेजू ह्या संवसाराक येवन देवच मनीस जावन 25 वर्सांक एक फावटी जुबले म्हण आमी घेतल्यार 2025 वर्स 81st जुबली इयर. 25 80 आनी 1 81 25 जुबलीज म्हळ्यार मोगाचें हें जुबलेवाचें वर्स आमी म्हणटा. म्हणजे जर तर आमी केवळ भायल्यान नवें जावचें, तें सांकेतीक रितीन एका गुर्तू, एक सिंबल कशें आमच्या भितर तावन आमी नवें जायना जाल्यार भायल्यान नवें वर्स करून कांयच फायदो ना. देखून ह्या नव्या वर्सा मोगाचें न्हू, आमी भितर थावन आमच्या अस्तित्वांतच नवें जायची. ह्या विशयान नियाळ करतना मोगाचें न्हू, वेळ काळ म्हणटात पळय, ताका 2 शब्द ग्रीक भाशेंत आसात. 2 शब्द, एक क्रोनोस आनी एक खायरोस. आमी चारित्रीक वेळा काळाक जें कितें 2020 आनी 4 आसलें, 2020 आनी 5 जालें, ताका म्हणटात चारित्रीक वेळ. ते दीस जाले, आतां नवें वर्स मुखार आयलें. चारित्रीक तरान, हिस्टोरिकली ताका म्हणटात क्रोनोस. तुमी आयकलां जावंक पळो, क्रोनोलॉजिकल टायम. जानेवारीची 1 तारीख, 2 तारीख, 3 तारीख, 4 तारीख, 5 तारीख, क्रोनोलॉजिकल टायम. आनी एक वेळ आसा, ताका म्हणटात खायरोस. खायरोस म्हळ्यार दैवीक वेळ. ताका आमी लौकीक तरान म्हणचें जाल्यार ज्ञानोदया, मोतूच वाडची, ह्या जिवीत परिवर्तन जावचें, जिवीत बदलचें, जिविताची दिशाच बदलूंची. जर तर एकलो जायत पियोन आसलो, बायते बेबदो जावन आसलो, कुटुंबाची जबाबदारी नातली, ताणें जर तर सोरो सोडलो, कुटुंबाची जबाबदारी येयली, बायल्या भुरग्यां बरेंकन पळोवंक लागलो जाल्यार ताच्या जिवितांत खायरोस. क्रोनोलॉजिकली ताका कितली प्राय जाल्यार मोगाचें कांय फायदो ना. थोडे फावटी 30 वर्सां जालीं, 40 वर्सां जालीं, 50 वर्सां जालीं, पूण जबाबदारी येवना, कांय शिकोवंक ना.
देणी ताल्यांत उर्जीत करूं ना. शिकला म्हळ्यार केवळ सोरो पिवंक, बिडी सिगरेट ओडूंक, ह्या पयशांनी खेळोंक, जुगारी खेळोंक, कोंब्या काटाक वसोंक, झगडें करूंक आनी झूज करूंक, ह्या नालिसाचें काम करूंक सोरूंक मात शिकला. पूण जर तर 40-50 वर्सां जालीं एकाच परां ताका ज्ञान उदया जालें. ज्ञान उदया नवी एक जाणवाय आयली, नवें एक ऊस वाडयलो ताच्या मतीक. सोरो सोडलो, बिडी सिगरेट सोडली, जुगारी खेळचें सोडलें, सोरचें सोडलें, झगडचें सोडलें आनी बरेंकन ताची तालेंतां देणी ताणें उर्जीत केली. त्या वेळार बरी जाणवाय जोडली, बरेंकन काम केलें, बरो दीस पडतो ग्रास सोडलो, बायले भुरग्यां बरेंकन पळयलें, बरें कुटांब बांदून हाडलें जाल्यार ताका आमी म्हणटा ताच्या जिवितांत खैरोस नीज नवें वर्स आमच्या जिवितांत जेन्ना आमकां ज्ञानोदय जाता, आमची मोतूच वाडटा, तेन्ना मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत नीज नवें वर्स असलें नवें वर्स म्हजें तुजें आमच्या जिवितांत जायजें. एकलो भाव ह्या दिसांनी आयिल्लो हांगासर देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवंक. तो थोड्या वर्सां आदीं हांगासर आयिल्लो. तो हांगासर येता आसतना तो चिंतलो कॅरिस्मॅटीक मागणें केल्यार ह्या हांगासर रेतीर जातात. हांगासर पाद्रापांक व्हडल्या व्हडल्या मनशांची, प्रभावीत मनशांची वळख आसता. तांच्या द्वारे आपणाक एक बरें काम मेळत म्हणून ताणें बरें शिकलो. तो पोस्ट ग्रॅज्युएशन केलां इंजिनियरींग खंय सयत, पूण ताका बरें काम मेळोना. आनी देखून तो हांगासर आयलो आनी म्हणलो, फादर हांवें इतलें शिकलां, म्हाका बरें काम मेळोना. तर हांवें म्हळें एक बरी रेतेर कर, बरें मागणें कर, खंडीच देव दितालो. म्हळ्यार तांतू ताका चड इंट्रस्ट नासलें, चड ताका तांतू आसक्त अभिरूच नासली. पूण तो म्हणटा, फादर तुमकां कसले म्हणी इन्फ्लुयन्स आसल्यार, एक नांवार्दीक ह्या ग्रेस्त मनशांचे, व्हडल्या कंपनीच्या मनशांचे इन्फ्लुयन्स आसल्यार म्हाका कशें म्हणी कर, इन्फ्लुयन्स कर, म्हाका एक काम मेळचें बरी करा फादर म्हणून. देखून म्हाका बेजार जालें. हांवें चिंतलें म्हाका कोणी तसल्या व्हडल्या व्हडल्या मनशांची कांय वळख ना आनी हांव तसलें कोणाकी काम करून दिवंक वचना. देखून म्हाका बेजार जाता आसतना हांवें केवळ ताजे खातीर मागता आसतना एकाच परां मोगाचें न्हू म्हाका पवित्र आत्म्यान एका व्हरत्या प्रभावीत मनशाची वळख म्हज्या मतीन घाली. तक्षण हांवें सांगलें, वय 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 म्हाका कळीत आसा, खंडीत जावन तुका काम हांव दिवचें बरें करता म्हणें. आनी तितल्या ताणें विचारलें कोण तो म्हणटा आसतना हांवें ताका म्हळें, हांव ताका तुका नंबर दितां. तूं जेरमाया प्रवादच्या बुकान 30 आनी 3 आवसर तिसरी वळ काड. जेरमाया 3:3:3 हें तुवें डायल केल्यार पुरो. आनी ताका विजमी जालो. तशें म्हळ्यार कितें म्हळ्यार हाका पळयत पुस्तक वाचून कांयच ताका कांयच गिन्यान ना त्या विशयान, कांयच समजणी ना, कांयच जाणवाय ना. देखून हांवें ताका म्हळें पवित्र पुस्तकांत जेरमाया प्रवादी म्हणल्यार बूक आसा, थंयसर 30 आनी 3 आवसर काडल्या, चॅप्टर 33 वर्स 3. थंयसर अशें बरोवन घालां, तूं म्हाका उलो मारतलोय आनी हांव तुका जबाब दितलो. तुका कळीत नासलेले संवसाराच्या स्थापने आदीं सावनच गुपीत आसले वर्ते घूट हांव तुका उगडापें करतलो. देखून तूं देवाक उलो मार आनी देव तुज्या जिवितांत खंडी जावन व्हडलो प्रभावीत जावन आसा. सुरेस्पर देव तो सरसक्तिमंत, तूं ताका आसा जालें कितेंच ना. ताणें एक उतर उलयल्या पुरो तुज्या जिवितांत चिंतना तितलें बरें काम मेळटा आनी बरें प्रमोशन मेळटा, बरो सांबाळ मेळटा, तुजें जिवीतच बदलता. हें आयकत आसतना तोय बारी बेजार आयन तकली पंदा घाली ताणें, ताका कांय बरें लागोना आनी तो शिता गेल्लो. पूण आज हांगासर आयला. तो म्हणटा, फादर त्या दिसा हांव आयिल्लो, इन्फ्लुयन्स करून म्हाका एक काम दिवया म्हण तुमी म्हाका एक देवाचें उतर दिलें. तें आयकत आसतना म्हाका बेजार जालें. पूण हांवें गेल्या उपरांत हांवें चिंतलें एक ट्राय हांव करया म्हण. कित्याक तेदोळ पर्यंत हांव आळसायान जियेतलो, हांव निराश जाल्लो, देजेस्पर जाल्लो. केदाळ ते मोबायल पळोवन, ते कितें म्हणटात रिल्स पळोवन, विडियो पळोवन, फेसबूक पळोवन आनी न्हिदोनूच हांव वेळ चिंतलो. आवय बापायन कितलें सांगल्यार ल्हान काम करूंक हांव तयार नासलो. हांव शिकलां, देखून म्हाकाच कोणें म्हणे आपण काम दिजें म्हण हांव चिंतलो. पूण हें देवाचें उतर वाचलेंच परतून परतून हांवें सांगूंक सुरू केलें आनी देवाक उलो मारलो. हांवें दिमबियरपणान मागणें करूंक सुरू केलें आनी देवाचो अनुभव कांयच येतच म्हजें तें असलें वायट सवय पयस सरलें, म्हजी आळसाय गेली, म्हजें निरासपण देदेसपरपण पयस केलें. हांवें जें कितें शिकलां तें हांवें परतून बरेंकन वाचून नियाळ करूंक सुरू केलें. कित्याक देवाचें उतर म्हाका म्हणूंक लागलें, म्हाका देवान एक वर्तो फुडार आसा केला, भांगाराचें भविश्य आसा केलां, देव आतां म्हाका बेगीनच तें दितलो म्हणून हांव जाणा जालो. दिमबियरपणान मागणें करूंक हांवें सुरू केलें, पवित्र पुस्तक वाचून सुरू केलें आनी जाता तितल्या जाणांक सांगता आसतना हांवें फोन करूंक सुरू केलें म्हाका एक काम जायचें म्हणून. आनी थंय हांगासर इंटरव्यू दिवंक सुरू केलें. हांवें थंय हांगासर एप्लिकेशनां घालीं कामा खातीर आनी देवाच्याच त्या प्रभावान, देवाच्या त्या इन्फ्लुयन्सान म्हाका बऱ्यांतलें बरें काम मेळ्ळें. मात न्ही त्या कामांत हांगासरच बेंगलोर मेळ्ळें काम. त्या कंपनीन म्हाका हांगा तावन आयर्लंडा धाडलें, आयर्लंडांतावन कॅनडा धाडलें, कॅनडांतावन US सयत धाडलें. हांव सगळ्या संवसारांत जायते देश सयत भोंवलो आनी आज म्हज्या जिवितांत व्हरते एका फावंडाक हांव पावलां.
देवाक जावं अर्ग आनी होगळाप तो म्हणटा देवान म्हाका येदोळ पर्यंत वय सांबाळ मेले आनी मुखार देव म्हाका सांबाळ व्हरतलो देखून हांव देवाच्या हाजेरपणांतच जीवन आसा देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवंक आयलो म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचेनो ह्या एका तरणाट्याच्या जिवितांत खैरोस देवान प्रवेश जावचें आनी ताच्या जिवितांत एक नवें वर्स प्रारंभ जावचें हांवें अनुभव केले मोगाचेनो देखून आमच्या जिवितांत आमी देवान येवन एक नवें जिवीत प्रारंभ करचें आमी अनुभव करीत हांवें तुमकां पयलें सांगलो तो शब्द उडास आसा की एबेनेझर सामुएल म्हणटा ह्या जाग्याचें नांव एबेनेझर म्हळ्यार सर्वेस्पर देवान येदोळ पर्यंत आमकां राखून व्हेला आनी मुखले दिसी तो आमकां राखून व्हरतलो म्हणजे त्या काळार समी जेजू जल्मोवच्या की लगभग 1000 वर्सां पयलें म्हण चिंता तुमी त्या काळार इस्रायली लोक इजिप्ताच्या गुलामपणांत तावन सुटका जावन बसयल्या गांवांत येवन पावला मात्र आनी तांचो जागो ती तांचे करनासात गुडे आनी सगळे खोणून गादे करनासात बेसाय करनासात तांची घरां बांदून आसात मात्र तितल्यार फिलिस्ती असो लोक येवन तांकां तांचेर आक्रमण करतलो तांची घरां कोसलान घालतले तांचे गादे पाड करतले तांचे बेळे आसल्यार कितेंय तांचे दानी आसल्यार तांचे लागीं कितेंय आसल्यार ग्रेस्तकाय ती सगळी लुटून व्हरतले आनी ह्या वेळार सामुएल प्रवादी तांचो एक निती करती या न्याय करता ही वॉज द जज ऑफ द टायम त्या काळार राय म्हणनातले तांकां तांच्या मुखेल्याक तांच्या वडिलाक फुडाऱ्यांक ते न्याय करता म्हणटाले हो एक न्याय करता जावन आसलो सामुएल ताका प्रवादी म्हणटाले की त्या देवाचें उतर नियाळ करून देवाचो संदेश लोकांक तो दितलो जेन्ना फिलिस्तीयाचे आक्रमण करून येता आसतना सामुएल लागीं आनी ताच्या सांगाता कांयच हातेरां नातलीं तांचे हातेर म्हळ्यार एकच सामुएल थंयसर देवाचें आराधन करतलो आनी लोकांक म्हणटालो येया आनी देवाचें आराधन करया आराधन म्हळ्यार कितें मोगाचें ह्या नव्या वर्सा हांवें आनी तें समजून घेवचें आमी देवाचो उपकार बावडचो देवान जें कितें आमच्या जिवितांत आमकां दिलां जर तर देवान म्हाका बरी भलायकी दिल्या गेल्या त्या वर्सा देवा तुवें म्हाका बरी भलायकी दिल्या हांव तुजो उपकार बावडटां देवाक अर्ग आनी होगलाप दिवचें देवान म्हजे सोडवणे खातीर कितें केलां ताजे खातीर आमी ताका अर्ग आनी होगलाप दिवचें आनी आराधन म्हळ्यार वर्शीप म्हळ्यार वर्शिपींग इज फॉर वॉट गॉड इज आतां बरें करून समजोवचें जाल्यार मोगाचें न्हू आमी देवा लागीं मागा जाय आमकां कितेंय मेळा जाय म्हणून आमी चिंता पूण मोगाचें न्हू तें एक सादेंच तरांचें मागणें जावन आसा आनी विशेश जावन देंवसार कितें म्हणटा जेजूक सयत जर तर तूं म्हज्या पांयां पडोन सरपडशी जाल्यार हांव तुका सगळ्या संवसाराची सगळी आस्त बदीक दितां म्हणजे तें देंवसाराचें चिंतप आमी देंवसाराची पुजा केल्यार ताचें आराधन केल्यार तो आमकां संवसाराची सगळी नालिसायेची संगती आमकां दिता पूण देवाचें आराधन करचें तशें न्ही आमी देवाचें आराधन करता आसतना देव कितें जावन आसा तो सरपदवेदार तो सरशक्तिवंत तो दयाळ उदार आमच्या सर गरजांनी पावता जें कितें देव जावन आसा तें आमी होगळशितना देवाचें आराधन करचें आनी देवाचें आराधन करतना आमकां कितें जाय तो खंडी जावन दिता तशें म्हळ्यार आमकां कितें जाय म्हणल्या खातीर देवाचें आराधन करचें न्ही आमी आमकां खंडी जावन देव दिताच म्हणल्यार पातयेणेन जें कितें देव जावन आसा तें आमी होगळसूनचें जावन आसा आराधन आनी सामुएल इस्रायलितांक त्या तराचें आराधन करूंक शिकयता आनी तशें आराधन करता आसतना फिलिस्तियन व्हडा संख्यान हजारांनी या लाखांनी तांचे हातेरां घेवन तांचे तीर तांचे दोणू आनी तांचे तलवारी तांचे ते कितें म्हणटात विविध तरांची हातेरां आनी कितें उज्याची हातेरां घेवन येता आसतना सामुएल केवळ आराधन करता सगळ्या लोकांक आराधन करूंक शिकयता देवाक अर्ग आनी होगळाप दिवन आराधन करता आसतना थंयसर सिरंदरीचो पावस येता गडगडो जाता झगडावणी जाता भुंयकांपणी जाता निरंतरी झगड्यान जाता मग आजकाल झगडावणी जातना आमी थोडे पटी भियेता गडगडो लागींच फुटलो जाल्यार सगळ्या संवसारांत जावचे गडगडे आनी झगडावणी त्या दिसांनी थंयसर इस्रायलान जाले आनी त्या आवाजाक फिलिस्तियन भियोन धांवले मोगाचे न्हू पूण सामुएल आनी जो कोण आराधन करनासले ते धांवनात तेन्ना म्हाका उडास येता नोव्हेंबर म्हयन्यांत ह्या नोव्हेंबर म्हयन्याच्या 11 हांगासर कैकंबा गुरुपूर कैकंबा कॉम्प्रे सायबिणीच्या इगर्जेंत कॉम्प्रेचें फेस्त आसलें म्हाका आपयलें संजेर आयतारा कॉम्प्रेचें फेस्त करूंक हांवें संजेर वचोन थंयसर मिसाचें बलिदान भेटयलें संजेर आनी मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना संजेर काळोख जावन आयलो तितल्यार आमकां व्हडलो पुरशांव घडोवंक आसलो आनी कैकंबा गुरुपूर कैकंबा त्या पेंटेंत थंयसर कन्नडांत देवाचें उतर परगट करून थंयसर आराधन चलोवंक आसलें भोवपय संक्रांताचें मीस जाल्लेंच भायर येता आसतना मोगाचें न्हू गडगडो झगडावन जावंक सुरू जालें इल्लो इल्लो पावस येवंक सुरू जालो आमी थंयसर वचोन पेंटे घेवन पावाची जाल्यार इतलो गडगडो झगडो आनी लोक धांवलो भियान आमचो क्रिस्तांव लोक सयत थोडो भियान धांवलो
आनी पावस येता आसतना म्हाका न्हू त्या वेळार म्हाका एक विशेश पवित्र आत्म्याचो अनुभव जालो आनी थंयसर वेदीचेर भोपय सक्रांतीचें आराधन करूंक आसलो. कितलो पावस आयलो जाल्यार हांवूय भिजलो जाल्यार हांवें व्हडल्या ताळान देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन कन्नडा भशेन हांवें देवाची महिमा हांवें गावंक सुरू करतना म्हाका न्हू थंयसर म्हज्या भोंवतणी आसलो लोक तोय देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागलो. तांकां एक विशेश पवित्र आत्म्याचो अभिशेक जालो आनी जे कोण पयस सरून आसले ती पाटी आयली. थंयसर जायते दुसऱ्या धर्माचो लोक आसलो तांणी येवन तांणी आमच्या सांगाता उबे रावन देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवंक लागलीं. कोण आराधन करनासले म्हाका ताका गडगड्याच्या झगडणाची त्या पावसाची कसलीच भिरांती दिसना, कसलीच अडखळ जावना. जेन्ना म्हाका न्हू आमी देवाच्या हाजरपणांत आमी देवाक अर्घ आनी होगळाप दिता आसतना आमी हरी एकली म्हणटा एबेनेझर येदोळ पर्यंत देवान आमकां राखला आनी सांबाळला आनी मुखारी देव आमकां राखता आनी सांबाळटलो. थंयसर आमी वाचता त्या सामुएलाच्या बुकांत. उपरांत म्हाका न्हू सामुएल आसता पर्यंत फिलिस्तियाचे परतून इस्रायल ताचेर आक्रमण करूंक आयले नात. कित्याक निरंतर हो सामुएल देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवन आसलो. म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो ह्या नव्या वर्सान निरंतर देवाक अर्घ आनी होगळाप दिया, देवाचें आराधन करा, देवाच्या हाजरपणान जिया आनी म्हणा एबेनेझर देवान येदोळ पर्यंत आमकां राखला आनी सांबाळला आनी मुखारी तो आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. देखून नव्या वर्सान म्हाका खंडीत जावन जायते नवे निर्धार आमी घेवया. हांवें नियाळ करून घेतले थोडे निर्धार तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. 7 निर्धार तुमकां ते खंडीत गरजे पडटले. पयलो निर्धार जावन आसा तुज्या समर्पणांत पुनर्समर्पीत जा. रिडेडिकेट युअर सेल्फ टू वॉट एवर यू आर डुईंग. कितेंय करताय तूं शिकताय तूं तुकास एक बरो विद्यार्थी जावचे खातीर समर्पण दी. जर तर तूं तरणाटो तुजी देणी उर्जीत करचे खातीर संपूर्ण तर समर्पण दी. जर तर तुजें तरणाटपण आनी वाडोवन आसा खंडीत जावन एक बरो वीस एक बाजार जावंक वचूं, एक सिस्टर जावंक वचूं, या काजर जा. वेळार लेट करी नाका. फाल्यां परवां येवच्या वर्सां म्हण नाका. एक 25 जावन 30 वर्सां भितर तुवें काजर जायची, या पाद्राप जायची, एक सिस्टर जायची. समर्पित कर. तूं एक बापूय केवल एक बापूय जायनाका, बरो बापूय जा. हांवें केवल पाद्राप जाल्या भावना एक बरो पाद्राप जायची, एक केवल सिस्टर जाल्या भावना एक बरी सिस्टर जायची. तूं एक प्रायवंत, एक बरो प्रायवंत, आदर्श प्रायवंत जा. फिरगंजेंत एक उपाध्यक्ष, या तूं एक वाड्याचो गुरकार, ह्या कसलो आयोग सांदो तूं, ह्या समाज सेवा करनासाय कंपनींत एक बरो एम्प्लॉई तूं जा, बरो कामगार तूं जा. बिझनस चलयता बरो व्यापारिस्त जा. हां तुजे शेता बेटांनी बेळ्या करताय जाय की नाका करनाका, सुटसुटीत जा, आळसाय पयस कर आनी उमेदीन तुजो वावर जें कितें आसा ताका तूं समर्पीत जा. दुसरें तुज्या जिवितांत केदाळे देवाचो आदार सोद. आमकां कातोलिकांक देवाचो आदार मेळटा त्या साक्रामेंता द्वारे. म्हयन्याक एक फावटी घुमसार जावचें, हर एक आयतारा मिसावचें, साध्य जाल्यार सदांय मिसाकोस आनी बोपय साक्रामेंता मुखार वेळ करचो. देवाचो आदार मागचो. सकाळींचें सांजेचें मागणें कर, जाता जाल्यार दनपारां इल्लें मागणें कर. पयत पुस्तक इल्लो वाचचो असले सांगती मोगाच्यान. तिसरें स्पिरिच्युअल रिडिंग्स म्हणटात, आमी वाचचें. येदोळ पर्यंत तुवें वाचलां नगोतना म्हाका ह्या वर्सा तरी कितें तरी वाच. म्हाका आमी आमकां पळोवन युट्यूब पळोवन, रिल्स पळोवन आनी इंटरनेट पळोवन, सिरियलां पळोवन, नाटक पळोवन, सोय जाल्यार फिल्मां पळोवन म्हाका आमी वाचीचें. वाचल्यार आमची जाणवाय वाडटा. पवित्र पुस्तक वाचीचें, पवित्र पुस्तक वाचीचें. संत भक्तांची जिणी वाचीचें. महान व्यक्तीची, महात्मा गांधीची जावं पुरो, मार्टीन लुथर द किंग ताची, मदर तेरेसाची, या दुसऱ्या समाजी सेवाकन महान जाल्ल्या व्यक्तींची जिणी म्हाका आमी वाचीचें जावंक पुरो. सरदार वल्लभभाई पटेल ताचें जिवीत, ह्या दिसांनी आमचो पयलोचो प्रायम मिनिस्टर मनमोहन सिंग मरण पावलो, ताचें जिवीत आमी वाचीचें. वाचून तांच्या जिवितांत कितें तरी बरेंपण आमी जोडीचें. चवथें जावन आसा आमी कितें तरी दयाळ्याचें करणे करीचें. आमी मरच्या पयलें मोगाचें न्हय, इल्लें तरी दयाळ्याचें करणे करया. पयत पुस्तक कितें म्हणटा, दान दिता तो देवाक उसणें दिता आनी देव आमचो ऋणकारी जावन उरना. देखून दुर्बळे धाकट्यांक, गरजेवंतांक, तात्वरांत असल्यांक कितें तरी मोगाचें न्हू आमी दयाळ्याचें करणे करया. 5वें जावन आसा आमच्या समुदायांत आमी क्रियाशील जावना. आमच्या फिरगजेंत वावर करया मोगाचें. आमच्या वाड्यांत वावर करया. विविध आयोगांनी आमी वावर करया. आमच्या शेस्तमारा हिंदू मुस्लीम दुसऱ्या धर्माच्या लोकां सांगात आमी वावर करया. कितें तरी समाजेंत मोगाचें न्हू आमकां दिवंक जाता तें आमी दिवया. दिया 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 मोगाचें न्हू आनी सरकार आमकां मेळटलें मेळटलें मेळटलें. आनी 6वें जावन आसा मोगाचें न्हू बरी मौल्यांं उर्जीत करया. बरी मौल्यांं, सम गूड वॅल्यूज. वायट संवय आमचे ती आसात ती आमी देगेन दवरूंक प्रयत्न करया. कशें देगेन दवरचें? बरी मौल्यांं उर्जीत केल्ल्या वेळार वायट मौल्यांं आपापींच नपयस जातात. आनी 7वें इवॅन्जलायज विथ लव. इवॅन्जलायज विथ लव. मोगांत सुवार्ता प्रगट करया. सुवार्ता प्रगट करचें म्हळ्यार केवळ पयत पुस्तकाची उतरां सांगूंक वयचें म्हणून न्ही.
आमी जेजू थंय एकवटान रावल्ल्या वेळार एबेनेझर येदोळ पर्यंत देवान म्हाका राखला आनी सांबाळ्ळा. खंय गेल्यार आमी म्हणया येदोळ पर्यंत देवान म्हाका राखला आनी सांबाळ्ळा. मुखले दीस ही देव म्हाका राखतलो आनी सांबाळटलो. देखून सता विशांत खंय गेल्यार सताचें जावंक हांव सताचें जायचें हेरांक सताचो जावंक प्रयत्न करीचे. हांवें नितीचो जायचें, हांवें मोगाचो जायचें, हांवें शांतीचो जायचें, हांवें समाधानाचो जायचें, हांवें बगसाणेचो जायचें, हांवें दान धर्म करतलोचो जायचें. हेरांकी तशें बरी जिणी जी अशें करचेंच जावन आसा. मोगाचें न्हू इवांजलायजेशन सुवार्ता परगट करची. तर मोगाचें न्हू ह्या नव्या वर्सान तुमकां हांवें मागचें एबेनेझर देवान येदोळ पर्यंत राखला आनी सांबाळ्ळा. मुखलें जिबिती तोच आमचो हात धरून चलोन व्हरतलो. दोळे आमी धांपया आनी आमी मागया, प्रार्थुया. भोव मोगाळ आनी सर पोद्योदारा देवा, आमी तुका अर्घ आनी होगळाप दिता. आमच्या जिवितांत येदोळ पर्यंत तुवें आमकां फोव केल्या हर एका वर्सा पासून, हर एका दिसा पासून, हर एका बऱ्या अनुभवा पासून आनी मुखल्या दिसांनी तूंच आमकां राखता आनी सांबाळताय आनी चलोन व्हरताय बापा. तर ह्या नव्या वर्सा दिव्या वाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमाच्या सर विक्षकांचेर आनी हे मागणें चलोन व्हरच्या सर आयोजकांचेर तुजें आशिर्वाद घाल बापा. आमकां तूंच चलोन व्हर बापा. तूं एबेनेझर येदोळ पर्यंत आमकां राखलो सांबाळलो. आमचो देव निरंतरी आमचो हात धरून आमकां मुखारी चलोन व्हरचो. आमच्या समेस्तांच्या येवजणेचेर आमच्या सपनांचेर, आमच्या काळजाच्या अत्रेगाचेर आशिर्वाद घाल. ह्या नव्या वर्सा तुजी चड आनी चड आशिर्वादां बेसावां आनी तुजी विजमितां, तुजी बरी भलायकी, तुजें सांगातपण आमकां अनुभव जाय शंकर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं आनी तुमचें सवें आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मोगाच्यान तुमच्या गरजां बसत हांव मागतां हे वर्स खरेपणी तुमकां समृद्धीचें नवें वर्स जावं दी. हांगासर म्हजें नांव आसा आनी फोन नंबर आसा, म्हजी ईमेल ID आसा मातनी. डिवायन कॉल सेंटराचे वेबसायट आसा www.dccmulki.in. हांगाच्यान थंयसर गेल्यार आमचे सगळे व्हिडिओ तुमकां पळोवंक मेळटात. तुमकां मिसाची त्या सवान दिवंक जातात या तुमकां ते मागणे त्या सवान दिवन धाडूंक जातात या सांगातास. कोणाकी लव ऑफरींग दिवंक आसल्यार थंयसर मोगाची काणीक दिवंक जाता. कितेंय गरज पडल्यार म्हाका खंडीत जावन फोन करा. मोगाचें न्हू तुमी फोन करतना हांवें फोन उखलना जाल्यार थोड्या वेळा उपरांत हांव रितीरितावन भायर आयिल्लोच तुमकां फोन करतलो आनी तुमच्या गरजां खातीर मागतलो. तुमी म्हज्या खातीर दिव्यवाणी लायव्ह ह्या मागण्याच्या कार्यक्रमा खातीर मोगाच्यान खंडीत जावन मागा. देव बरें करूं. बरो दीस तुमकां, वर्तो दीस तुमकां.